बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. क्रिस्तय मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, जायत्या म्हयन्यांत हांव तुमचे लागीं मिस्तीक अनुभव विशयांत उलोवन आसलो. मिस्तीक अनुभव कंतेम्प्लास हांव म्हणटा हांव हो जावन आसा देवा थंय मोगाच्या एकवटाचो अनुभव. देव मिस्तर जावन आसा, मिस्तराचो अनुभव जावन आसा मिस्तीक अनुभव. वो हो अनुभव देवाचो अनुभव अशें जाल्ल्यानी देवा शिवाय मिस्तीक मागणें हे कोंतेम्प्लासांव आसूंक साध्य ना. त्या शिवाय ह्या अनुभवाक ह्या मागण्याक थोडीं लक्षणां आसात. ह्या मागण्या मारिफात आमी देवा लागीं एकवट जाता. न्हयच देवा लागीं बगार पेलेला थंय आमी एकवटता. इतलेंच न्हय पृथ्वी थंय एकवटता. इतलेंच न्हय आमचे थंय आमच्याच कुडी आत्मा थंय एकवटाचो अनुभव आमकां जाता. एका उतरान सांगचें न्हय जाल्यार मिस्तीक अनुभव मारिफात आमकां संपूर्ण तरेचो एकवटाचो अनुभव मेळटा. अशें म्हळ्यार दुसऱ्यांचें बरें वायटी आमकां पडोवन वता. दुसऱ्यांक आमी कश्ट दिवच्या बदलाक संतोश दिवंक प्रयत्न करता. दुसऱ्याच्या संतोश आमी वांटेली जाता. इतलें मात्र न्हय तांच्या दुखांतय आमी वांटेली जाता. तांकां खंयच्याच तरेचें दूख दिवंक आमी शकना, बगर तांकां संतोश दिवंक आमी प्रयत्न करता. पृथ्वी थंय एकवटाचो अनुभव आमकां आसा. आसिसीच्या सांत फ्रांसिसाच्या जिवितांत आमी पळयता तो सुर्याक उलयकोन गीत बरयता. सुर्या थंय एकवटाचो अनुभव ताका आसलो. अशें सबार मिस्तीक तांकां संवसाराच्या रुखां झाडां कडेन उलयतात, मनजाती कडेन उलयतात, दर्या कडेन उलयतात, मासळे कडेन उलयता. आमकां एकवटाचो अनुभव येता. म्हळ्यार सूर्य आनी दर्यो आमच्या लागीं उलयतात म्हण न्हय, बगर आमी एक वांटो जावन आसा, एकवटान जियेता म्हणली भोगणी येता. ह्या एकवटाच्या अनुभवा वरवीं आमी दुसऱ्यांनी कश्ट भोगचें पळयता आसतना आमच्या स्वता जिणेंत ताचे कश्ट परिहार करूंक आमी प्रयत्न करता. सर्व मेळाच्या घडणाऱ्यांक असलो अनुभव आसलो, त्या खातीर तांणी तो मेळ घडलो आनी ताच्या मेळाच्या संद्या मारिफात मनशा कुळाचे अस्कत काय कश्ट काडूंक ते प्रयत्न करतात. ह्या मिस्टेकाच्या अनुभव मारिफात आमच्या मोतीक, आमच्या काळजा, आमच्या जिविताक उजवाड येता, जाणवाय येता. न्हयच आमच्या गिन्यान आमी समजून घेता, बगर आमी जाणवायेन भरलेले जाता. We become enlightened person. आमची जाणवाय मोतीची न्हय, विश्वाची न्हय, बगर आमच्या स्पिरिताची. ह्या स्पिरिताच्या जाणवायेन दोळ्यांक कितें दिसना गी, मोती कितें समजूंक आमकां प्रयत्न करूंक जायना गी, ह्या केल्यार आमकां जायना गी, तसलें सत आमकां समजूंक जाता. देवाची आलोचन आमकां दिसता, देवाची चिंता आमकां समजून घेवंक जाता. मनशान थोड्या फावटी आमच्या पेल्यान तांचे कश्ट सांगच्या आदींच तांच्या कश्टांचो अनुभव आमचे थंय येता. देव आमची मत उजवाडायता, पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन मत वाडायता, आमकां सत्य दिसून येता. जाल्यार तो विश्वाचो अनुभव न्हय, मोतीची जाणवाय न्हय, बगा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान सत तें सतच आमकां दिसून येता. वो अनुभव आमी जावन प्रयत्न करून हक्कान आमी घेवचो न्हय, बगर देवानच आपणाचे कुशेन ताणें आमकां दिवचो. ह्या मना ह्या अनुभवाचो प्रभाव जावन आमी मोगाच्या जिवितान वाडटा. मोग हरये फावटी एकवट येता. खंय मोग आसा गे तें एकवट आसा. देवान आमचो इतलो मोग केलो गे आपणाच्या एकल्याच पुता संवसारान दडलो आमचें तें एकवट जावच्या खातीर. हो मिस्तीक अनुभव आमकां देवा थंय पेल्या थंय हर एकल्या थंय एकवट येता. हो मिस्तीक अनुभव आमचे जिणेंत बदलावन हाडटा. न्हय कुडीची बगर आमचे समजणेची आमकां बदलावन हाडटा. आमच्या जिणेची, आमच्या नडत्याची, आमच्या शेगुणाची बदलावण, आमच्या स्पिरिताची बदलावण हाडटा. मनशाचें पातकां आमची धुवून काडटा, आमकां नितळ करता आनी देवाचो प्रकाश आमचे थंय फांगता. जाल्यार कित्याक आमकां देवाचो मोग आतां चड दिसून येता देखून संवसारान पातां पळयल्ल्या वरां आमचें मन दुखता. एका फळां मारिपात रूख बरो गी वायट गी म्हूण सांगयेत. तशेंच ह्या अनुभवाच्या फळां मारिपात आमचो अनुभव निजाकी मिस्तीक अनुभव गी ह्या दुसरो खंयचोय अनुभव गी म्हूण सांगूंक जाता. मिस्तीक अनुभवाक असली लक्षणां आसात. तसली लक्षणां ना तर जाल्यार आमी पेल्याचो मोग करच्या बदला द्वेश केलो जाल्यार आमी संवसारी वदूंक वचून मेकळे जावच्या बदलाक आमी लोबदून रावल्यान जाल्यार आमी खालतेपणान जिवोवच्या बदलाक हांकारान वाडटा तर जाल्यार तो अनुभव मिस्तीक अनुभव न्हय. एका रुखाच्या फळांत न्हावन तो रूख बरो गी वायट गी म्हूण आमकां समजून जाता. तशेंच ह्या अनुभवाच्या लक्षणां थावन फळां थावन हो अनुभव दैवीक अनुभव गी, मागण्याचो अनुभव गी, कॉन्टेम्प्लासाचो अनुभव गी, मिस्तीक अनुभव गी या दुसरोय खंयच्या तराचो अनुभव गी म्हूण आमकां सांगूंक जाता. आमच्या जिणेंत आमकां अनुभव जाय. अनुभवा शिवाय खंयच्याच वस्तूंत चड काळ आमकां रावंक जायना. जावं कुटुंबाच्या जिवितांत, जावं काजरी जिवितांत, जावं आमच्याच व्याप्तींत हर एका कामाक आमकां अनुभव जाय. आमी जेवण पिवन घेतना समेत रुचीचो अनुभव जाय. हो अनुभव सैमीक अनुभव जावन आसा. मिस्तीक अनुभव सैमा वरतो अनुभव जावन आसा. तो देवाचो अनुभव जावन आसा, देवाच्या मिस्तेराचो अनुभव जावन आसा. अशें जाल्ल्या वरवीं ह्या मिस्तीक अनुभवाक ह्या संवसारीक अनुभव सरी करूंक जायना. संवसारीक अनुभव आज आसा फाल्यां ना. मिस्तीक अनुभव आमचे थंय उरता आनी आमचे जिणेचे बदलावन हाडटा. भाव भयणीनो, आमकां आमच्या विश्वाच्या अनुभवान जिवंक जाता. मनजाती तशेंच जियेतात. थोड्या फुडें हातूंत आमी लोबदून आसतना आमकां पातकाक ओडटा. आमच्या जनवयाचो अनुभवूय आसा, मनजातीक तो आसना. पूण अनुभव तांगे गिन्यान आसा, समजणी आसा, आमकांय आसा. ही गिन्यान आनी समजणी जोडचे खातीर आमी इस्कोला वेता, युनिवर्सिटी वेता, प्रयोग करता आनी अशें आमची जनवाय सोडोवंक आमी प्रयत्न करता. पूण ताचें की वरत्या तरान समजणी, जनवाय, प्रेरण, गिन्यान आमकां जोडूंक जाता. ही जावन आसा मिस्तीक अनुभव. देखून आमी इतलें प्रयत्न करन मतीची जाणवाय समजून घेवंक इस्कोला वचून कॉलेजी वेता जाल्यार जायते प्रयोग करता जाल्यार सदांबाळचो अनुभव, देवाचो अनुभव, मोगाचो अनुभव जोडूंक आमी कितलें प्रयत्न करीत जाय. जर तर आमी आमच्या कुडीच्या विश्वाच्या अनुभवाक प्रयत्न केल्या बरी, जर तर आमी आमच्या मोतीच्या गिन्यानाचो अनुभव जोडूंक प्रयत्न केल्या बरी, आमी मिस्तीक अनुभव जोडूंक प्रयत्न केल्ले जाल्यार आमची जिणी संपूर्ण बदलती आसली, आमच्या कुटुंबांत समाधान आनी शांती आसली आसली, आमचो समाज बदलावन जाती आसली. कित्याक तो मिस्तीक अनुभव आमकां दोळ्या दिसना, कानार आयकना, कित्याक आमकां तो समजून घेवंक जायना. आमी ह्या संवसारांत आसतना संवसाराच्या अनुभवाकच आमी लोबदून रावता. अशें आसतना देवाच्या अनुभवांत उबोवंक आमकां जायना, आमी प्रयत्न करिना. वो अनुभव, मिस्तीक अनुभव दैवीक शगुनांचो जावन आसा. दैवीक सगुण जावन आसात भावार्थ, भरवसो आनी मोग. हो मिस्तीक अनुभव, हे मिस्तीक मागणें ह्या वे कॉन्टेम्पलासांव आमच्या मनशाच्या अनुभवांत जावन येवचो न्हय, बगर आमच्या भावार्था, भरवशा आनी मोगांत येवचो. मिस्तीक अनुभव भावार्थाचो अनुभव जावन आसा, भरवशाचो अनुभव जावन आसा, मोगाचो अनुभव जावन आसा. भावार्थाचो उजवाड आमकां येवचो देवाच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा जावन, शिवाय आमच्या दोळ्यांत हावन या आमच्या कानांत हावन या आमी आपोवन या आमी साकोवन आमकां येवचो न्हय. तो विश्वाचो अनुभव, भावार्थाचो अनुभव येवचो पवित्र आत्म्यांत हावन, सर्वेस्पराच्या मिस्तेरांत हावन येवचो, शिवाय आमच्या मोतीच्या गिन्यानान न्हय. देव आमकां भावार्थ आत्म्याच्या प्रेरणा जावन दिता. देवाचें प्रेरण, सताचें उगडापेंपण आमकां मेळूंक नातलें तर जाल्यार आमकां भावार्थ आसचो नातलो. भावार्थाचें मूळ जावन आसा देवाचेंच सैम, देवाचो आत्मो, देवाचीच जाणवाय. देव आपणाच्या स्वंत कुशेन, आप कुशेन आपणाच्या स्पिरिता मारिपात ताचें प्रेरण आमकां दिता. भावार्थाचो उजवाड सर्वेस्पर देवातावन येवचो. कसो सुर्याचो उजवाड, सुर्याचो उजवाड सुर्यातावन देंवता गी, तशें भावार्थाचो उजवाड देवातावन येता. पळया भाव भयणीनो, आमी एक वात पेटयली जाल्यार, मेनाची वात पेटयली या चिमणी पेटयली जाल्यार आमकां उजवाड मेळटा वय. तो उजवाड सुर्याच्या उजवाडा सरी करून जाता गी. वातीचो उजवाड कितलो उणो, सुर्याचो उजवाड कितलो चड. तशेंच आमच्या विश्वाचो उजवाड एक, दोळ्यांक दिसचो उजवाड एक, पूण देवाच्या मिस्तेरांत येवचो देवचो उजवाड हजारांच्या हजार वांट्यांनी वर्तो जावन आसा, अपरिमीत जावन आसा. आमी जर तर असलो अपरिमीत उजवाड आमकां मेळटा आसतना कित्याक आमी ह्या आमच्या दोळ्यांच्या उजवाडाकच लब्दून रावता? जर तर तुजो भुरगो, तुजो भाव, तुजी बायल वा तुजी घोव दनपारांच्या सुर्याच्या उजवाडांत एक वात पेटोवन वचत तर जाल्यार ताका तूं कितें म्हूण चिंतची? हाका कितें जालां गे म्हूण चिंतूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार सुर्याचो उजवाड तितलो आसा गी वातीचो वात पेटला म्हणलें समेत आमकां दिसना. सुर्याच्या उजवाडांत वातीचो उजवाड बुडोवन वेता, न पयस जाता, तितलो जावन आसा उजवाड सुर्याचो. भाव भयणीनो, देवाच्या प्रेरणाचो उजवाड इतलो वत्तो गी, इतलो अपरिमीत गी, आमच्या गिन्यानाचो उजवाड कांयच न्हय, कांयच न्हय. देवाच्या प्रेरणाच्या उजवाडाक आमच्या गिन्यानाचो उजवाड आमी सरी केल्यार आमी कुड्डे जावन आसा. निजाके आमी कुड्डे जावन आसा. अशें आसतना आमकां देवाच्या मिस्तराचो उजवाड मेळटा जाल्यार खंडीत जावन मेळटा. देवान आमकां बावडताचो उजवाड दिला तर जाल्यार त्या तो उजवाड आमी विसरना. आमच्या विश्वाच्या उजवाडान मात्र, ह्या गिन्यानाच्या उजवाडान मात्र आमी रावता म्हळ्यार आमी समज जियेता गी. आमचे थंय बुदवंत काय आसा गी. तर भाव भयणीनो, सर्वेस्परा देवान आमकां बावडतसो उजवाड दिला, ताचे तावनूच येता. तसोच स्वपरगरपण जावन आसा बावडतसो उजवाड. तो बावडतसो उजवाड चड जावन क्रिस्त आमच्या सम्या मारिपात दिला. जेजू क्रिस्त देवाचो शब्द जावन आसलो, देवाचो उजवाड जावन आसलो, देवाची जानवाय जावन आसा. जेजू क्रिस्त देवाचो एकच शब्द, तो देवाचो उजवाड, ती देवाची जानवाय, विजडम ऑफ गॉड. तो उजवाड सुरेशपरा देवान आमच्या सर्गेच्या बापान आमकां दिला. आमच्या भावार्थाचें मूळ जावन आसा जेजू क्रिस्त. जर तर आमकां जानवायेन बरोवंक जाय, मिस्तीक अणभवान वाडोवंक जाय, क्रिस्ताक आमी देखोवंक जाय. देवान आमकां भावार्थाचो, देवान भावार्थाचो ताच्या शब्दाचो उजवाड दिला. अंतराळार फांगच्या खातीर न्हय, मळबार उजवाड दिवच्या खातीर न्हय, पात्रांक लागच्या खातीर न्हय, पूण आमच्या काळजाक लागच्या खातीर, आमचें काळीज आनी आमची जिणी परिवर्तन जावच्या खातीर. God has given us the light of faith for the transformation of our life. आमची जिणी परिवर्तन जावच्या खातीर सर्वेस्परा देवान बावडताचें प्रेरण आमकां दिलां. अशें आसतना आमकां एक कायदो आसा, तो प्रेरण आमी घेवयेत या निराकृत करयेत, आमी घेवयेत या सोडयेत. केन्ना आमी बावडताचो उजवाड घेता गी, केन्ना आमी जेजू क्रिस्ता स्विकार करता गी, तेन्ना आमी आमकां देवाचो नवोच जल्म येता. देवतान आमी जल्माता न्हय मनशाच्या मासा रगतान जावन, न्हय मनशाच्या इच्छेतावन, बगर देवाच्या देवाच्या भुरगीं आमी जाता. हो बावडचो उजवाड आमी सदांच जिवोंक जाय, आमच्या सदांच्या जिणेंत आमी गळसूंक जाय. ह्या बावडचो उजवाडान सगळ्यो वस्तू आमी पळोवंक जाय, आमच्या पेल्याक आमी देखोवंक जाय. न्हयच आमच्या दोळ्यांच्या उजवाडान, न्हयच आमच्या मोतीच्या उजवाडान, कित्याक दोळ्यांचो आनी मोतीचो उजवाड जावन आसा स्वार्थपणाचो उजवाड, बगर बावडताच्या उजवाडान आमचे कश्ट आनी अनवार, आमचें सूख आनी दूख, आमची गेलवणी आनी सोलवणी, आमी करचें काम हर एकी, आमी काडचें हर एकी मेट बावडताच्या उजवाडान आमी तर देखल्या जाल्यार आमची जिणी बावडताच्या उजवाडांतच भरलेली जावंक पावता. अशें आसतना दिसान दीस बावडताच्या उजवाडान आमी वाडोवन येता, बावडताचीं भुरगीं जाता, पवित्र आत्म्याचें प्रेरण भरलेली जावन आसा. तेन्ना आमकां बावडताचो प्रेरणान आमकां बावडताचो अणभव येता. वस्तू बावडताचो अणभव जावंक पावता, मिस्तीक अणभव, कंतेम्पलासांव देवा तावन देवाच्याच आत्म्यान करचें मागणें. आमकां तर मागणें करूंक आपोवणें दिलां न्हयच आमच्या वोंटांनी आनी जिबेन, न्हयच आमच्या विश्वाच्या शक्तीन, न्हयच आमच्या मोतीच्या शक्तीन, बघा देवाच्या स्पिरिताच्या शक्तीन. जो स्पिरीत आमच्या काळजान जी येता आमकां सकत दिता, देवा थंय एक वाटायता आनी देवाचो अनुभव आमच्या जिणेंत भरता आनी आमी संतोष बरी पावता. हेंच भाग तुमकां आनी म्हाका सदांच फावो जावं दी. आमेन. बाळका वंदन तुका बेसांव आमचेर घाल वळय कुरपेज वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवर बेसांव आमचेर घाल वळय कुरपेज वेंगे तुज्या सदां सांबाळ दवर. Gesù barca, naman tuka. Gesù barca, vandan tuka. Besawang chegar, wale kurpesa, wengin tuja sada, saman davar. Besawang chegar, wale kurpesa, wengin tuja sada, saman davar. देवपण सांडून आयलो ह्या संवसारी मनशा रूप घेतले मोरये द्वारी पातकान बुडलेल्या तुजे परजे उदेवन आयलोय तूं सुर्या परी. देवपण सांडून आयलोय ह्या संवसारी मनशा रूप घेतले मोरये द्वारी पातकान बुडलेल्या तुजे परजे उदेवन आयलोय तूं सुर्या परी. Gesù barca, naman tuka. Gesù barca, vandan tuka. Besawang chegar, wale kurpesa, wengin tuja sada, saman davar. Besawang chegar.